सो आम्ही एकूच मागता की आमचे पैसे कितें आहा ते आमकां दिवचे आनी आमकां जस्टीस दिवची, कित्याक आमचे तेणी खूब म्हणटा पळय ते आमी न्हू मेहनत करून पैसे दिलेले, आमी कोणाक नाडून केन्ना कोणाक पैसे दिवंक ना. तुमच्याकडे स्कॅम झालेलो सांगा तुम्ही किती आला. माझे नाव रजत यादव, हा कानोयेचो. तो म्हाका जिमा थ्रू मेवलो एज अ ट्रेनर. तो कानोये हांव जिमाक वयतालो थिंगा तो ट्रेनर आहलो. सो तेणी म्हाका सांगलें की 12 नोव्हेंबर जॉब ऑफर आहा म्हणून 2 लाख बी पडटले म्हणून आनी म्हयन्याचे म्हयने 80,000 सॅलरी आसतली म्हणून. सो तेणे म्हाका म्हाजे टोटल तेणे 1.80 लाख तेणे हेले आनी तेणे म्हाका हेलो सुद्दां बारेन तेज्या वांगडा 5 दीस आहलो. 5 दीस आहलो आमी रुमानूच बंद आहले 5 दीस. सो आमकां कोणाचेर कॉन्टेक्ट करूंक तेणे म्हाका लावंक नासलें जेन्ना मेरेन काम मेवना म्हणून. सो म्हाज्या भावा थ्रू कोणाक फ्रेंडाक तेणे कॉल केलो. म्हाजो भावाचो एकटो फ्रेंड आहलो थिंगा. सो तेणी म्हाका हेल्प केलो, म्हजी टिकेट काडली आनी तो म्हणूंक लागलो की हो मनीस धोड लागना, तूं इंडिया हांव तुका सेफ पावयता म्हणून. तेणी म्हाजी टिकेट काडली आनी तेणी म्हाका इंडिया सेफ पावयलो. आनी हांवें ताका सांगलें हांव तुजी इंडिया वचून कंप्लेन करता. सो तो म्हणूंक लागलो की तूं म्हाजी कंप्लेन करता जाल्यार हांव तुजेर कंप्लेन करता की तूं म्हाका बारेन घेवन येयला आनी म्हाका हांगा एकटो सोडून तूं इंडिया पावला म्हणून. सो ते भिरांतीन हांवें म्हाज्या फॅमिलीक विचारलें. सो फॅमिली म्हणूंक लागली आमकां ते पयशे कांय नाका, तूं हांगा सुशेगाद पावलो तेंच आमकां व्हडलें, तूं कंप्लेन बी दिनाका. सो म्हाका आतां 2-3 वीक पयलीं म्हाज्या फ्रेंडा थ्रू जॅक्सन नांवान म्हणटा तो, हांव ग्रुपार एड जालो आनी म्हाका मागीर कळलें की म्हाजे व्हडले विक्टम आनी 16-17 जाण आहा. सो तेंच्या थ्रू म्हाका मातशी हिम्मत येयली. सो आमी सगल्यांनी हांवें काडून सालिगांव पुलीस स्टेशनान तेजी कंप्लेन दिला आनी हांगा म्हाजो आतां सरान स्टेटमेंट घेतला. सो मागता की म्हाजे व्हडले आनी बाकीच्या भुरग्यांचे सगल्यांचे पयशे सगल्यांक हे सगळे त्याच्या भावान केले. विक्टीम जालो त्याच्या भावा थ्रू. हांवें सगळे पयशे जीपे केला. तेणे म्हाजे कडेन पयशे घेतले, मीन्स म्हणपा लागलो बेरीन भायर वेकन्सी आसा टोयोटा शोरुमान सेल्सान आनी तुका म्हणपा सेल्स कन्सल्टंटाची वेकन्सी आसा. सो म्हणपा स्टार्टींग 80,000 पे करपा पडटले. हांवें म्हणलें ओके 80,000 जाल्यार ओके अशें म्हणून सांगलें आनी हांवें स्टार्टींग 80,000 पे केले. मागीर म्हणपा लागलो कितें आपल्याक टिकेटीचे हेजे तेजे पयशे म्हणून सांगपा लागलो आनी 1,51,000 घेतले तेणे म्हाजे कडेन. आनी मागीर तेका सांगलें तूं मागीर म्हण आतां काम करपा आसल्यार कर, ना जाल्यार हांवें पयशे रिटर्न दी अशें म्हणून नाका. मागीर म्हाका ब्लॉक केलो म्हणटकीर मागीर हांव कितें करतलें, ब्लॉक केलो मेळत ना कांयच. मागीर तेणें म्हाका एक फेक टिकेट धाडलेली, त्या टिकेटी थ्रू मागीर ताका हांवें सोदलें आनी मागीर म्हाका हे सगळें मेळ्ळें की तेणें टोटल 17 जाणांचे पयशे खाल्ले आसा म्हणून. आनी म्हाज्या फ्रेंडाचे बीन घेतला तेणें, तेजेय बीन घेतला. ओके, तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव छबी नायक, हांव सावड्ड्या रावतां. हो म्हाजो फ्रेंड हेजेय बीन पयशे खाल्ला तेणें. सेम आमकां सगळ्यांक तेणें सेम केला. म्हणल्यार मागे 2,15,000 समथींग तेणें हें केला. सो आमगे ट्रान्जॅक्शन तेका आसा आनी थोडी तेणें UPI धाडले आसा. म्हणल्यार आमचे कडेन आसा, आमची रिकॉर्डान आसा की वॉट्सॅपार सुद्दां आसा आमचे कडेन की तेणें UPI धाडल्या ते आमी ट्रान्जॅक्शन केला, तेका स्क्रीनशॉट धाडल्या, ते सगळें आसा आमचे कडेन. ओके, ओवरऑल आमचे कडेन हे सगळे एब्रॉड व्हरपाकूच तुमकां केला. सगळे एब्रॉड जॉब म्हणून सांगला. फक्त एकटोच पावला तो यादव पावला आसता. ओके, बरें, थँक्यू. एक्चुली जाला कितें, तेणी आमकां प्रॉमीस केलें की आपूण न्यूझिलंड तुका व्हरता म्हणून जॉब हितून. आनी तेणी कितें जालें आमकां, म्हणजे म्हाका सेल्स एक्सपिरियन्स आसा, तेणी कितें म्हटलें सेल्स एक्सपिरियन्सान तुका आपूण तुजें सर्टिफिकेट बीन सगळें दी, डॉक्युमेंट बीन सगळें दी. आनी हांवें ताका कितें केलें, दिलें. पयलीं तेणी कितें म्हटलें की आपूण आपले ते फ्रेंड एजंट कोण ते आपले फ्रेंड, सो आमकां अमावंट म्हणपा लागले की पयलीं तुका 4 लाख भरचें पडटलें अशें. तेज्या मागीर लॉकडावन जालें म्हणपा लागले ना फूल अमावंट भरचो पडटलो म्हणपा लागले, 6 लाख म्हणपा लागले. तेज्या मागीर म्हणपा लागले ते आतां तुका एम्बसीन इंटरव्यू आसतलो, सो ते इंटरव्यूक म्हणपा लागले 2 लाख लागता म्हणपा लागले. आमी कितें केलें, आतां हांगा भरिना जाल्यार ते पयशे गेले म्हणून आमी कितें केलें, पयशे ताका दिले 2 लाख. सो तेज्या मागीर ते म्हणपा लागले तुका एक एजंटा कडसून फोन येतलो म्हणपा लागले कुरियरा थ्रू. सो तुका कुरियर तुजे हार्ड कॉपीज कितें आहा, ऑफर लेटर बीन सगळें तितून येतलें म्हणपा लागले. सो आमी कितें केलें, बरें म्हटलें. ते कुरियराकूय वयल्यान आमी 7,250 पे केले. तो कुरियरूय फ्रॉड गेलो. तेज्या मागीर तेज्या भावान म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो की भयण आनी ते तुमच्या वांगडा फ्रॉड करता अशें करून आमी खूब जाणां भुरगीं वांगडा मेवली. सो आतां कितें जालां की काल आमी केस रजिस्टर केल्ली पळय, ती आयज तेजी केस रजिस्टर जाला आनी आयज ताका हाडून आमी हांगा दवरला. तेजी केस म्हणजे रजिस्टर जाला आनी आमकां तेंच्यांनी आतां आमचें स्टेटमेंट घेतला. म्हणजे आनीक भुरगीं खूब जाणां आहा तेंचें स्टेटमेंट घेवपाचें उरलां. सो आमी एकूच मागता की आमचे पयशे कितें आहा ते आमकां दिवचे आनी आमकां जस्टीस दिवची. आनी तेजें नांव आनी तेजें जें हें आसा पळय डॉक्टर म्हणटा पळय ते हें आहा, म्हणजे ते फेक फूल फेक तेजें बंद करचें. तेका दवरपा म्हणजे कसलेंच लायकीचें दवरपाचें न्हू. कित्याक आमचे तेणी खूब
म्हणटा पळय ते आमी न्हू मेहनत करून पयशे दिलेले, आमी कोणाक नाडून केन्ना कोणाक पयशे दिवंक ना. सो आमचे म्हयनेचे पयशे कितें म्हणटा पळय ते आमकां मेळ्ळ्या पुरो आनी आमी मागता की जाता तितले ताका सजा मेळपाची. आमकां एक फ्रंट रूम मेवळे आमचेच ओके जे आमगे चवथीक ते एक दीस येयले आपल्या घोवा वांगडा, आपल्या फियांसी वांगडा येयले आनी उलयले आनी म्हणजे बसले आमगे ते आनी उलयले की अमके अमके हें आसा जॉब आसा तुका जाय काय म्हणून विचारलें तेणी. सो आमी कितें केलें उलयले तेडे बसोन आनी तेणी आमकां सांगलें प्रोसिजर. सो आमी तितूनसून ते डॉक्टर म्हणून एक डिग्री आहा ताका म्हणून आमी फुडें सरली. नाजाल्यार आमकां तेजें बॅकग्रावंड कितें खबर नासलें. एक डॉक्टर म्हणून आमी फुडें सरली. आतां डॉक्टरूच समज अशें करपाक लागला जाल्यार आमी कितें करपाचें साद्या मनशांनी. ह्या मागीर आमी धरता की बाबा फाल्यां सकाळीं दुसऱ्या कडेन कोणाक जावंक जायना म्हणून आमी अलर्ट करता सगळ्यांक. आनी कोण आहा जाल्यार बाबा आमच्या वांगडा तुमी साथ दिया. ओके हे सगळे जाळ्यान कितले लोक फसले तुमचे आतां? ऑलमोस्ट न्हू 30 लोक आसतले बाई. 30 लोक तरी आसतले ज्यांचे ऑलमोस्ट अमावंटूच न्हू 40 लाख जातलो म्हाजो मेळोन. सगळ्यान मेजर अमावंट म्हणटा तो म्हाजो आसा 8.5 लाख. 8 लाख 8,50,000 प्लस ते कुरियराचे पयशे 7,200. आतां तुमचे स्टेटमेंट घेतले आसता आनी तशें आतां तुमकां आयज तांकां धरला खंय तरी अरेस्ट केला. ताका एकल्याक अरेस्ट केला. ओके. तेजो भाव बारीन आसा आनी ते कितें म्हणटा भाव बारीन आसा आपूण म्हणटा पयशे घेतले म्हणटा आनी तेच्या गर्लफ्रेंडाक धाडले म्हणटा ते बी बारीन आहा म्हणटा. आतां ही कितें करता एकामेकाचेर घालता. हां ओके कितले जाण असले तेंचे कितले जाण आहा ते तुमचे स्कॅम करपाक? ते 3 जाणां आसा ती दोगांना बारीन आसा. हे आतां गोंयान आसा. ओके